हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय मिनी ब्लॉग्स. आयज आसा म्हाज्या ब्लॉगांचो डे 5. आमच्या शेजाऱ्याकूच एक पावाची भट्टी स्टार्ट जाल्या म्हणून सायंशूक खूब क्युरियोसिटी आसली. आपूण वचून पदेरा कडल्यान पोळयो किंवा पाव घेवपाचे म्हणून आयज इवनींग तो आपूण गेलो घेवपाक. पण तेज्या मनान एक क्वेशन आसलेलो. तो म्हाका विचारतालो, जर तर पदेर काम करपाक वयता म्हणजे पाव विकपाक, जाल्यार आमी कोण तेजे कस्टमर्स काय म्हणून. भुरग्यांच्या तकलेन केन्ना कसले प्रश्न येत ते आमी सांगूं शकना. आनी येदोसो भुरगो तो आतां फस्टाक तोच गेला जुनानसून, आनी कस्टमर बी वर्ड्सां ताका इतली हाड खंयच्यान तकलेन येता ती हांव जाल्यार सांगूं शकना. पूण तेची क्युरियोसिटी दिसान दीस वाडत आसता. मागीर मातशा वेळान पावस बीन येयना तो पयलो. वातावरण बरें आसलें म्हणून आमी वॉकिंगाक गेलीं, हांव आनी तो. मागीर आमी चलोन वयताना तो म्हणपाक लागलो आपल्याक गणपती पावयता थंय व्हर मम्मा म्हणून आमी गणपती पावयता थंय गेलीं. ह्या शेडीचें रिनोवेशन केलां आनी खऱ्यांनीच खूब सुंदर अशें दिसता. हांगा पळोवपाक बेस्ट दिसता. टायल्स बीन बरे घातल्या. ही पळय, ही ती तळी जी आमच्या वाड्या वयले गणपती पावयता हांगासर. आनी अशें सायडीच्यान बरें अशें उदक व्हांवता. पावसांतलें भरपूर व्हांवता. आजून तितलो बरो पावस पडोंक ना म्हणून तरी हें कमी आसा, पण भरपूर पावस पडटा तेन्ना तें भरून व्हांवता बरें अशें. पळोवपाक खूब बरें दिसता. सांजचें बसपाक बी हांगासर एकदम बरें. मागीर थोड्या वेळान आमी मातशी आनीक फुडें गेलीं. थंयसर तें उदक अदर दाखयल्लें पळय व्हांवता तें उदक व्हांवून यें अशें सकयल येता हांगासर. हांगा हरशीं लोक गाडयो बीन धुता, भुरगीं बीन जायतीं खेळटा हांगा उदकान. आनी तशेंच तुमकां सांगलेलें आतां हांवें म्हटलां पळय तशें व्हडलो पावस येता, मोठो पावस पडटा पळय तेन्ना हांगा भरपूर उदक व्हांवता. सचिना बरोबर सायंशू येयल्लो दिसता पयलीं थंय. मागीर एट नायट आमी गांवठी नुस्तें अशें फ्राय केलें, सायंशूचें फेवरेट. आनी आमी बरे तरेन जेवलीं. आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. देव बरें करूं. प्लीज लायक, कमेंट, शेअर एंड सबस्क्रायब करा म्हाजो यूट्यूबारूय बीन चॅनल. देव बरें करूं.